नमस्कार. आम्ही परत एकदा शिलवाडा सावयवेऱ्या हांगासर संजय बाबाच्या घरा आयल्यात. फाटल्या एपिसोडान मी पळयलें बागायती किंवा गोरवां आणि असे म्हणतात की केल्याने होता आहे रे आधी केलीच पाहिजे. तुकाराम महाराजान असे म्हणिल्लें आसा. सो ही उक्ती ते स्वता उपभोक्ता म्हणजे स्वतः ते करतात. कारण आम्ही पळयलें मातृपूजन, गोपूजन आणि भूमिपूजन हे तिगांकूय समान भाव दिवन ते कार्यरत आसा. हे सगळें करत असताना बागायती किंवा जेवण खाण अन्न वस्त्र म्हणजे जेन्ना म्हणटात तेन्ना उदक हो खूब मोठो प्रश्न आसा. सगळी कडेन आमी पळयता उदकाक अहंकार आसा आणि ह्या डोंगराळ भागांत तांचे कडेन आमी आतां पळयतलीं की उदक कशें व्हांवता. पण ताजे फाटल्यान तांची कार्य, तांची साधना आणि तांणी केल्ली तपश्चर्या हाजें हें फलीत आसा. तें आमी तांचे कडल्यान जाणून घेवया. नमस्कार. नमस्कार. कार्यावळीन येवकार. धन्यवाद. म्हाका एक सांगात की हांगा जे एक पंप दिसता किंवा हांगा एक सकयल भुयार दिसता हें सगळें कितें? तर उदकाची जी गरज आसा ती भागोवपा खातीर एक केल्ली एक सिस्टीम आसा आणि ही सगळी तुमी केल्या आमी केल्ली आसा. तर खरें म्हणचे जाल्यार सादारण 1985 पर्यंत आमकां हांगा उदकाची सामकी शॉर्टेज आसली. सादारण फेब्रुवारी पर्यंत झाडांक थोडें फार उदक मेळटालें. मार्च, एप्रील, मे हे 3 म्हयने झाडाक पूर्णपणे ड्राय वयताले. आणि पिवपाक बीन पिवपाक पुरतें आमकां उदक सादारण मेळटालें हांगा. पूर्ण पण ते कशें म्हणजे सरकारी हातूंतलें ना सरकारची हांगा कांयच योजना पायपलायन बीन काय ना, नळ सिस्टम ना नळ सिस्टम हांगा नाच. तर नैसर्गिक जे झर आसली ती सादारण आमकां पिवपा पुरतें उदक मेळटालें. आणि पूण एप्रील आनी मे हे 2 म्हयने आमी उदका साठी भायर खंय तरी वयताले. बापरे. म्हणजे हे सगळें सोडून तुमी भायर वता न्हावपा धुवपा भायर वचपाचें आणि पिवपाचें आणि बायलांचें न्हावपाचें इतलें घरांत मेळटालें. आणि कपडे धुवपा पुरुश मंडळी भायर खंय तरी लोकांच्या बांयांचेर वचून गरज भागयताले. 1986 जेन्ना हांव पूर्ण वेळ ह्या शेती क्षेत्रांत उतरलो तेन्ना सगळ्यांत पयलीं उदकाची तजवीज करपा खातीर हांगा विचार केलो आणि हांगा ह्या आमच्या दोंगराळ भागाक एक भुयार घेतलें हे करपाक खणपाक घेतलें. आणि तें भुयार जवळ जवळ 115 फूट भितर गेलें. भुयार तुमी स्वता खणलें? हांव आणि एक केरळच्यान एक मनीस येतालो आपय्य म्हणून. तर ताका मदतीक घेवन आमी दोगांनी मेळून हें भुयार खणलें. पयल्या वर्सा एक भुयार खणलें. तितूंतल्यान थोडें फार उदक एक आशेचो किरण दिसलो आणि थोडें फार उदक मेळ्ळें आमकां. मागीर दुसऱ्या वर्सा 1987 आनी एक दुसरें भुयार घेतलें. तर त्या भुयारी जवळ जवळ 125 फूट भितर गेलें आणि तितूंतल्यान थोडें फार उदक मेळ्ळें. आणि अशें करून आमकां उदकाची जी घरांतली गरज आसा पिवपा धुवपाची न्हावपाची ती गरज आमची भागली. पूण झाडां खातीर मेळपाक लागलें पूण कमी आसतालें. घरांतली गरज भागताली पूण झाडांक काय जाय तशें उदक मेळनासलें. म्हणटी 1991 आमी कितें केलें, आमी आमच्या कुळागरांत ड्रीप इरिगेशन सिस्टीम बसयली. ज्याचे मुळे जें कितें थोडें फार उदक मेळटालें तें सुद्दां झाडाच्या अगदी मुळाशी गेल्ल्यान झाडाची काही प्रमाणात गरज भागपाक लागली. आणि म्हाका दिसता तुमी ती नडणी बिण्णी काडिना त्यामुळे ओलावो मेळटालो. झाडाची गरजूय कमी जाली उदक घेवपाची थोडीशी. पूण त्या नंतर आमी ही बांय घेतली हांगा खणपा 1992. ते ड्रीप इरिगेशन आणि ही जी बांय ही तुमकां सरकारी हातूंतल्यान ड्रीप इरिगेशन आणि सरकारच्यो सोयी आसा, सरकारच्यो ज्यो सोयी कितें ज्यो स्किमी आसा त्याचो आमकां पुरेपूर उपयोग आमकां सगळो मेळ्ळेलो आसा. फक्त आयडियाज युक्ती कशें करप हें सगळें ते शेतकाराक स्वता करचें पडटा आणि तें जो करूं शकता तोच हितून तग मारून दिवंक शकता. बांय कडेन तुमी कितें म्हणटाले आणि ते हांवें थंय रेंवूय पळयल्या कायलभर. म्हणजे ताचे जेन्ना आमी ड्रीप इरिगेशन केलें तेन्ना ते ड्रिपाक उदक एकदम निवळ जाय पडटा. ताका लागून आमी एक सँड फिल्टर बसयलो आनी त्या सँड फिल्टरांत भितर रेंव घालप आणि त्याच्या शिवाय ताका 2 स्क्रीन फिल्टर बसयले. अशे तरेन फिल्टर करून तें ड्रीप इरिगेशन आमी चालू केलें हें करून. आणि बांय जेन्ना मारली तेन्ना बांयक पोंच्यान आमी आडवें बोरींग केलें ताका. हय, जशें उबें बोरींग करता तशें हें आडवें बोरींग केलें. म्हणजे उदक उदक तितूंतल्यान कायम स्वरुपी उदक मेळपाक लागलें तितूंतल्यान.
म्हणजे ह्या आता वयल्यान उदक येता प्लस जमनींतल्यानय उदक तशें येता. बोरिंगांतल्यान उदक येता तेका. ओके. आणि हे सगळें केल्या नंतर साधारण गरज झाडाची साधारण गरज भागपाक लागली. मागीर त्या नंतर अशें लक्षांत येयलें की सकयल जी आमची पयलींची लागवड आसा तेका उदक पावता, पूण नवी कितें लागवड करपाक उदक कमी पडटलें अशें दिसपाक लागलें. म्हणटी आमी उदक जें आसा तें जमनींतल्या उदकाचेर भर दिवच्या पेक्षा जें पावसाळी उदक आसा तें उदक आमी सांठोवपाची तजवीज केली. हय, तें हांव घेताच तुमचे कडल्यान, पूण आतां एक बारीक तें एक भुंयार, हें भुंयार पळयलें. ही संकल्पना कशी आयली? म्हणजे भुंयार मांडले नंतर उदक मेळटलें, हाजो अभ्यास कसो जालो? तर त्या वेळार अशी पंप किंवा लायटीची व्हडलीशी सोय नाशिल्ली, त्यामुळे आपल्या आपूण दोंगरांतल्यान उदक कशें येतलें ह्याचो विचार करपाक सुरवात केली. आनी अशें लक्षांत येयलें की केरळ भाग जो आसा थंय अशा प्रकारची भुंयारां ते लोक मारता. आणि ज्याच्यामुळे एक ना भुयार मारलें की नॉन स्टॉप विदाउट इलेक्ट्रिसिटी उदक येत रावता. ही संकल्पना थंय पळोवन ना, पूण थंयच्यान एक मनीस हांगा गोव्यांत आयिल्लो नेमको, म्हाका ताची भेट जाली. आणि काही लोकांची ताणी भुयारां मारलेलीं बी अशी, काही फेल गेल्लीं, काही सक्सेस जाली. आनी ताका हांवें हाडून हांगा दाखयलो आनी आमच्या ह्या भागांत भुयार घेवपाक सुरवात केली. पयल्या वर्सा एक मारलें भुयार, दुसऱ्या वर्सा मारलें, आनी अशा प्रकारे ताका हांव आनी तो अशे दोगूय मेळून ती भुयारां मारताले. आनी तितूंतल्यान ताका त्या उदकाची आमची सोय, आमकां पिवपाच्या उदकाची सोय त्या भुयारांतल्यान आमची जाली. त्यामुळे आतां ती जवळ जवळ 40 वर्सां जालीं ते नॉन स्टॉप उदक त्या भुयारांतल्यान येत आसता. पण हे शेवटी तुम्ही म्हणटात तशे निसर्गाचे दिल्ले. आता निसर्गाचे दिल्ले परत निसर्गाक जिरवण तुम्ही आमी फाटल्या एपिसोडान पळयले, कांयच वेस्ट करनात. ते उदक व्हरतात परत, इवन घरातली वेस्टेज कितें आसा तें साठोवन तुम्ही परत झाडांक दिता. पण तरी सुद्दां दोंगरांतल्यान हें उदक येवपाक किंवा पावस जिरवण करप किंवा पावसाचें उदक साठोवन दवरप, हें उदक व्हांवचें न्ही म्हणून कितें हें आसा? तर आमी वॉटर हार्वेस्टिंगा खातीर काही प्रयोग हाती घेतले. आनी पावसाळी जे उमळ जाता, जाका उमळ म्हणटा, ती उमळ साठोवन दवरपाचे दृश्टीन आमी काही प्रकल्प हाती घेतले. आनी आमच्या दोंगराच्या माथ्यार एक उमळ जाता, थंय आमी असो एक मोठो बंधारो घातलो. आनी तो बंधारो घातलो, थंयच एक मोठो खड्डो तयार केलो, JCB घालून मोठो एक खड्डो, जवळ जवळ 15 लाख 20 लाख लिटर उदक तितून थारोवन रावता अशा प्रकारचो खड्डो घेतलो. त्यातून प्लास्टीक पॉलिथीन घालून तितूंत आमी उदक, पावसाळी उदक साठोवन दवरपाक लागले. आनी तें पावसाळी उदक साठोवन दवरप आनी तें जेन्ना पावसाळी उदक बंद जाता येवपाचें, तेन्ना हे बांयचें जें उदक आसा तें पंपींग करून थंय साठोवप परत. आनी तें उदक पूर्ण दोंगराक भितर जिरता. हे उदक परत वयर व्हरप, म्हणजे हाची पायपलायन वयर व्हेल्ली आसा. आनी तें उदक थंय जिरवप. आनी पावसाळो गेल्या नंतर ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर 3 म्हयने आमी हें जें उदक एक्सेस उदक आसता, जें ना जाल्यार न्हंयक व्हांवन वयतलें आनी न्हंयक पूर येतलो, त्या पेक्षा तें उदक परत रिचार्ज करप दोंगरांत भितर. हें काम आमी गेलीं 5-7 वर्सां करता. आनी तितूंतल्यान 2 फायदे जाता. आनी हाकाय तुमी तंत्रज्ञानाचो उपयोग केलो. जी कितें आधुनीक तंत्रज्ञान आसा, पायपलायन आसा, पंप आसा, ह्या सगळ्याचो उपयोग करून तें उदक जिरयता. त्याचे 2 फायदे जाले. एक तर आमची गरज हांगा उदकाची स्वरुपी जाली. गेल्या 7 वर्सांत आमकां ही आमची झर आसा ती सुकलेली ना. गेल्या वर्सा 11 जुनाक पयलो पावस पडला, पूण तो पर्यंत सुद्दां ही झरीचें उदक आमकां येतालें. म्हणजे 12 म्हयने उदकाची सोय आमची जाली. प्लस आमचे सकयल जे वाडो आसा, सगळो गांव आसा, आमचे घर दोंगरार आसा, बांयो आसा, व्हाळ आसा. आनी कितली सादारण लोकवस्ती 40 घरां आसा, बिराडां आसा ती. त्या लोकांक सुद्दां हें उदक जें जिरता, आमच्या दोंगराक हांगा जिरता, तें सुद्दां उदक सगळें त्या लोकांक सुद्दां सगळो ताजो फायदो जावपाक लागलो. 10% आमकां फायदो आनी 90% जो आसा ते सकयल पर्यंत वाडो, 1 किलोमिटर सकयल हांगा वाडो आसा, देवती म्हणून. आनी तांच्यो बांयो बियो म्हणजे हांगासर तांकां निश्चितपणे तांकांय त्यांच्या बांयचो सांठो वाडपाक मदत जाली. म्हणजे त्यामुळे झाडां पाडां किंवा भाजी कितें लावंक. त्यामुळे प्रत्येक शेतकऱ्यान, म्हाज्या गोंयच्या शेतकऱ्यांक आव्हान आसा की तेंचे अशे जे पावसाळी स्रोत आसा थंय त्यांनी अशा प्रकारचे जे साठवणीचे पावसाळी उदक साठोवपाचें. हांव सदांच लोकांक सांगता की तुमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करूं नाका. तें आपोआप जायत आसता, निसर्गाची किमया ती रेन वॉटर हार्वेस्टिंग. तें करपाक वचो नाका तुमी.
रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करा. वेस्टेज वता जे ड्रेन जावन वयता, म्हणजे ड्रेन जावन आता वयता, फॉर एक्झाम्पल पावळी पडटा, पावळी पडटा. पावळेंतली व्हांवून व्हांवन वता वयता. ते तें उदक साठप. गटारांतल्यान गटारां बांदपाची पद्दत सामकी चुकीची आसा आमची. हय हय आमी ताजे गटारांनी बद्दल चडांत एक चड उदक सविस्तर बेगिनात बेगीन सांगात व्हांवन न्ही. कशें वयतलें हें पळयता आमचे लोक. सरकारी माध्यमांतल्यान हें जें उदक आसा तें बेगिनात बेगीन व्हांवन वता, तशें न वयता ताका उदक थंय कशें जिरप. जिरतलें ताका पिचिंग करप, रबर पिचिंग करप आनी तें उदक चडांत चड कशें जिरतलें हें पळोवपाचें प्रत्येक शेतकऱ्यान, प्रत्येक शासनाच्या डिपार्टमेंटान, प्रत्येक हायस्कुलांनी अशा प्रकारे हें ड्रेन वॉटर हार्वेस्टिंग जावपाक जाय. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक वचना का तुमी. ड्रेन वॉटर मागीर रूफ वॉटर हार्वेस्टिंग आसा तितून, गटारांतल्यान उदक आसा, व्हाळांनी जर आमी 25-25 मिटराचे अशे खड्डे घेतले पावसाळी, ट्रेंचीस मारल्यो जाल्यार उदक बंधारी घालप, ट्रेंचीस मारप, खड्डे मारप आनी जंय पावसाळी जे सोर्स उदकाचे येता थंय अशें 1,00,000 लिटर, 50,000 लिटर अशें ल्हान ल्हान खड्डे मारप शेतकऱ्यांनी वैयक्तीक कित्याक व्हडलो खर्च येना. पर लिटर 30 पैसे खर्च येता फक्त करपाक फक्त इच्छा आसपाक जाय. पर लिटर हांवें ना म्हटल्यार 15-1 लाख रुपया ह्या गोष्टी खातीर खर्च केल्ले आसा हे सगळ्यो गोष्टी खातीर. अशें जर शेतकऱ्यांनी ज्या त्यांची कुवत आसा, जी जितली पात्रता आसा त्या प्रमाणे जर मोठ्या प्रमाणात उत्पादन करता किंवा व्यावसायिक म्हणून करता ताका कायमस्वरूपी उदकाची जर व्यवस्था जाय जाल्यार तुमी कितें सांगूंक शकता. ताणें एक जागा आसा ताची जाल्यार तातूंत हार्वेस्टिंग करप उदकाचें, ताजे सभोवती कुंपण आसतलें, ताका पावस जिरतलो, ती जिरवण कशी करप आनी ताका कितें सांगूंक शकता. ताका 2-3 प्रकारे करूं शकता. एक म्हणजे ताणें जे आतां घराचें उदक रूफ वॉटर जें आसा तेजें एक ताणें सोकपीट करपाचो, तितून रबर पॅकिंग घालून पिचिंग करपाचें आनी तें उदक ताणें तितून सोडपाचें. एक प्रकार जालो. दुसरो जर समजा ताचो नालो असलो त्या नाल्यांनी बंधारे घालप, ल्हान ल्हान घालप, मोठे घालप ना. अशा प्रकारे उदकाची स्पीड कमी करप. व्हांवन वचणारे उदकाची स्पीड कमी केली की तें जिरतलें. तिसरी गोश्ट खड्डे घेवप व्हाळांत भितर. दोंगरार खड्डे घेवन ताचो फायदो कांय ना. आमचो सगळो पयसो असो दोंगरांनी खड्डे किंवा ट्रेंचीस मारपाक वयता त्याचो कांयही फायदो जायना. थंय जिरवण जायना. थंय ऑलरेडी नॅचरली जायतूच आसता. थंय जायतूच आसता नॅचरली. थंय करून कांय अर्थ ना. करपाक जाय खंय व्हांवन वयता त्या उदकाक आमी हें करपाक जाय, आडोवन दवरपाक जाय. व्हांवन वयता दोंगरार पडलेल्या उदकाक ऑटोमॅटिकली जाता, तो निसर्गाचो गुणधर्म आसा. म्हणजे अशे खड्डे घेवप. त्यानंतर मोठी तळी, शेततळी जी महाराष्ट्रात म्हणटा आमी, शिवार तिथे जलयुक्त शिवार, तशा प्रकारे आता हांवें म्हाज्या खर्चान हांगा 2 मोठे जवळ ना म्हटल्यार 30 लाख लिटर हांव उदक पावसाळी उदक सांठोवन दवरता. मागीर अशें प्रत्येक शेतकऱ्यान जर केलें आसत 2 फायदे जातले. शेतकऱ्याचें उदक वाडटलें आनी न्हंयांत जो अवेळी पूर येवन जें नुकसान जाता शेतकऱ्याचें तेंय तितूंतल्यान वाचतलें. म्हणजे प्रत्येक शेतकऱ्याक म्हाजें अपील आसा की त्यांनी अशा प्रकारे ल्हान ल्हान प्रयोग हे करून परत सिल्पोलीन वापरून त्यांनी शिवार जलयुक्त शिवार करपाक जाता. अशे अनेक प्रकार आसात हें करपाक. कितें म्हटलें? शिल्पोलीन म्हणजे प्लास्टीक वापरून ते अशे आतां करतात पळय न्ही, ते हाका भाज्यो बीन लायतात तशा प्रकारचे हाका शेततळ्या घालपा खातीरच वेगळें येता तें हें करपाचें. आनी एक शेतकऱ्याक सादी सिस्टीम आसा करपाची जी हांव करतां. माडाची चुडटां आसता, माडाची चुडटां एक तर आमी लासून उडयता किंवा कापून झापता. तर झापता आसतना ते लोक कितें करता, अशी झापता. हांव अशी झापता, हांव उरफाटी झापता. उरफाटी झापल्यान तितून उदक सांठोवन उरता, जिरता सांठोवन उरता उदक. जें उदक व्हांवन वचपाचें तें थंय सांठोवन उरता. म्हणजे तशा प्रकारे शेतकरी एकही पयसो खर्च न करता वॉटर हार्वेस्टिंग करूं शकता. करता तीच गोष्ट जर ताणें विचारान केली आसत जाल्यार ती निसर्गाचे उपयुक्त जाता. अशा प्रकारे तो पावसाळी जें उदक आसा तें तो तेज्या भाटां भितर सांठोवन दवरपाक शकता. आनी हायस्कुलांतल्यान शिक्षण दिवपाक जाय. कारण म्हाजो हांव 1985 पयलींचें म्हाजें शिवार आनी आतांचें जर शिवार हांव ह्या अनुभवांतल्यान ठामपणे सांगूंक शकता की शेतकार भावांनी जर हेचो विचार केलो आसत जाल्यार हेका कोणाचेरूच शॉर्टेजी येवचें ना आनी सरकारी यंत्रणेचेर अवलंबून रावपाची गरज पडची ना. आतां रिसायकलिंग म्हणटात आमी, कारण प्रत्येक गोष्ट पळयत जाल्यार कांयच भायर पडना पळय, तुमी ताचो पुरेपूर उपयोग करतात. आमी आतां पूर्ण म्हणजे तुमची बागायती फिरली किंवा ही फिरतना आमी पळयलें जाल्यार तुमी चप्पल न घालता फिरतात. म्हणजे हे दगड किंवा
हाजे फाटले म्हणजे तुमकां काय त्रास जायना किंवा हाजो कितें हें तुमचो उद्देश कितें काय संवय जाल्या? एक म्हणजे संवय जाल्ली आसा आनी दुसरो तेजे व्हडलो उद्देश असो आसा की निसर्गाच्या तुमच्या भुमीशी तुमचो डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट येवप हे अत्यंत म्हत्वाचें आसता कित्याक तितूंतल्यान जी उर्जा तुमकां मेळटा ती म्हत्वाची आसता. त्याचे मदीं म्हणजे दिसांतल्यान हांव कमीत कमी 1 तास 2 तास तरी असो अनवाणी पांयांनी सगळ्या भोंवत आसता. तितूंतल्यान भुमीशी नातें जोडलें वयता एक जालें आनी दुसरें तुमचें जें एक्युप्रेशर आसा तुमच्या शरिराक पांयाचे जे पॉयंट्स आसता ते सगळे दाबले वयता. दगड धोंड्यांतल्यान दाबले वयता. डॉक्टर चप्पल घालपाक दिता तेचे पेक्षा नॅचरली तुमचें काम जाता आनी तुमचें ब्लड प्रेशर किंवा मानसीक संतुलन ह्यो गोश्टी सगळ्यो आसा त्यो नॉर्मल उरता. अशें म्हाका गेल्या म्हाज्या 25-30 वर्सांच्या म्हाका हितूंतल्यान दिसांतल्यान कमीत कमी 1 तास 2 तास तरी अशें अनवाणी पांयांनी फिरप हें आरोग्याक एकदम आसता, आरोग्यवर्धक आसता. म्हणून हांव ह्यो गोश्टी करीत आसता. आतां हे सगळें पळयता आसतना म्हाका एक सांगात तुमी, म्हणजे आमी तुमच्या बरोबर आसतात, तुमचे स्वप्रयोगान तुमी हे सगळें उबें केल्लें आसा. हे सुपुत्र तुमी आतां फुडच्या पिळगेक दितले, तुमच्या घरांतलो भुरगो आसा ताका इंट्रस्ट आसा हातून? दोन गोष्टी आसा. एक म्हणजे ताका स्वता इंट्रस्ट आसलो जाल्यार तो हितून निश्चितपणे हें करतलो. कित्याक आतां तो शिक्षण पूर्ण जावन आतां ताका एक म्हटल्यार हांव ताचेर दडपण केन्नाच हाडिना किंवा खंयच्याच भुरग्याचेर हांव दडपण, पूण ताका दिसल्यार हें सगळें ताका घेवपाक सामकी ताच्या हातांत तयार आसा. ताणें फक्त मॅनेजमेंट करपाचें फक्त. म्हणजे एक जगाचो अनुभव मेळचो म्हणून जो पर्यंत हांव हांगा पळयतां तो पर्यंत 4 वर्सां ताणें सर्वीस करप हें म्हाज्या दृश्टीन योग्य आसा. कारण भायलो जगाचो अनुभव मेळटा, नवें शिकपाक मेळटा आनी जेन्ना तो हें पूर्ण क्षमतेन पळोवपाची ताची इच्छा आसली तेन्ना तेचें सुपूत करपाची म्हाजी पूर्ण तयारी आसा. म्हणजे हें कांयच ना, पूण हांव ताका प्रेशरायज करचो ना तें सोड आनी तूं हें पळय म्हणून. कारण शेवटी प्रत्येकाची हें आसा आनी ताचो पळोवपाचो दृश्टिकोन किंवा त्याचे गरजो आपूण खंय पर्यंत फुडें हें करप हें जर ताणें ठरयलें. आज सगळे आमचे पेक्षा नवी पिढी आसा ती सुशिक्षीत आसा, हें आसा, विचार करता. काही तरणाटे आतां नेचराचो निसर्गाचो खूब विचार करता. म्हणजे ताका निश्चितपणे हें सगळें हें आसा. पूण अजून हांव पळोवंक शकता म्हणजे हांव तेचेर आतां अजून सक्षम आसा पळयता आनी त्यामुळे हांव तेचेर हें करूं शकता, दडपण हाडिना, हाडप बरोबरूय न्ही. म्हणटकीर ताका निश्चितपणे जर तो आनी तो करतलो, जर ताणें हें पळयलें जाल्यार तो निश्चितपणे करतलो तेचेर.